नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। हांव समिता कुंकळकर। आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयात आयच्यो हेडलायन्स। कोळशाच्या सेज संदर्भात घाल्ली तारांकीत प्रस्न अतारांकीत केल्ल्यान युरी चाळवलो। ही लोकशायेची हत्या, युरीचो आरोप। काँग्रेसीन आणीबाणी लावन केल्ली लोकशायेची हत्या, मुख्यमंत्र्याचो पलटवार। रोरो फेरयेंतल्या सेवेचें लुकसाण करून कांय लोक रोरो फेरयेची इमेज करपाक सोदतात पिड्ड्यार। रोरो सेवेविशीं जर खोशी नात जाल्यार रोरो सेवा बंद करपाक आसात तयार, सांगता मंत्री सुभाष फळदेसाय। धर्मांतर रॅकेटात अटक केल्ली आयशा उर्फ एसबी कृष्णा फंड मॅनेजर म्हूण करताली काम। लष्कर ए तोयबा, पीएफआय, एसडीपीआय ह्या कट्टरपंथीय संघटना कडेन आशिल्लो रॅकेटाचो संबंध। धडे सावड्डेकारांचो मिराबाग बंदाऱ्याक विरोध कायम। प्रकल्प हाडच्या पयलीं सरकारान दिवची पुराय म्हायती म्हणून थळाव्यांची मागणी। तुये हॉस्पिटल जीएमसीक करचे लिंक। हॉस्पिटलांतल्या नोकऱ्यांनी पेडणेकारांक दिवचे प्राधान्य, तुये हॉस्पिटल कृती समितीची मागणी। आणि राज्यात पावसाची दुमशाणा सुरूच। वादळी वारे सयत पडिल्ल्या पावसान वेगवेगळ्या वाठारांत कोसळ्ळी झाडां। कांय कडेन राखणे वळत कोसळिल्ल्यान गाडयांचें जालें लुकसाण। आता पळयात खबरो विस्तारान। कोळशाच्या सेज संदर्भात घाल्लो तारांकीत प्रस्न अतारांकीत केल्ल्यान विरोधी पक्ष फुडारी युरी चाळवलो। हो 3 ते 4 हजार कोटींचो घोटाळो आसून आमकां जाप मेळपाकूच जाय म्हणून युरीन बोवाळ घालीत ही लोकशायेची हत्या आशिल्ल्याचो आरोप केलो। हाचे वयल्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी युरी मदीं पेटले। ही लोकशायेची हत्या म्हणून युरीन आरोप केल्लो जाल्यार लोकशायेची काँग्रेसीन हत्या केली म्हणून मुख्यमंत्र्यान ताका जाप दिली। प्रश्न आम्ही बीएसीन सगळ्यांनी चर्चा केली। आय बॉट इट टू दी नोटीस टू यू अँड टू दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर। खास करून स्पीकर सर, आयच्या दिसाक जो एक मुगेलो जो 28 स्टार क्वेश्चन नंबर 1A हो सेस आणि कंप्लायन्स हेजेर आशिल्लो तो ट्रान्सफर करून आज आन्सर दिला। स्पीकर सर, ही व्हॉट इज दिस? 3 पुसा जाली स्पीकर सर। आय हॅव रिटन अ लेटर टू यू। दिस इज द लेटर रिटन टू यू ऑन 16 जुलै। ही प्रथा लोकशाहीची हत्या करपाची। जेन्ना आज आम्ही प्रश्न घालता, वा नेम मुगेलो प्रश्न आशिल्लो हो ट्रान्सफर करून खोडशाचो प्रश्न हे जिंदालान अदानी लागून हितून 3-4 हजार कोटीचो घोटाळा आसा। आणि हे प्रश्न कित्याक ट्रान्सफर केले? प्रश्न जाऊ दी, कित्याक ते प्रश्न ट्रान्सफर जाले? क्वेश्चन नंबर्स घ्या पहिले। अरे स्पीकर सर, I have raised a point of order. Speaker sir, I have raised a point of order. तुम्ही हेजे तुगेले दिवपा जाय। स्पीकर सर, क्वेश्चन वर जाऊ दी। स्पीकर सर, हो घोटाळो स्टार्ट पहिले दिसा कमेसो स्टार्ट पहिले दिसा कमेसो ट्रान्सफर केला। ऑपोजिशन Because sir, this is for the 3rd time. This is hatya of lokshai. Because sir, third question मोबाइल एक question because sir, third question मोबाइल एक question because sir, रोरो फेरयेत आशिल्ल्या टॉयलेटीत बुरशेपणा तशेंच हेर सेवेंचें लुकसाण करून कांय लोक रोरो फेरयेची इमेज पिड्ड्यार करपाक सोदतात। रोरो सेवेविशीं जर खोशी नात जाल्यार थळाव्या पंचायत सदस्यांनी आपल्याक लेखी निवेदन दिवचें। आदल्यो फेरी बऱ्यो आसल्यो जाल्यार रोरो फेरी सेवा बंद करून आमी परत त्यो फेरी सेवा सुरू करपाक तयार आसात, अशें अंतर्गत उदका मार्ग मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें।
जुलयाच्या 14 तारखेर नव्यानं सुरू केली रोरो फेरी सेवा गरज पडल्यार बंद करूया अशें अंतर्गत उदकामार्ग मंत्री सुभाष फळदेसायन स्टेटमेंट केल्ल्यान सध्या बोवाळ पडला. उक्तावण जाले उपरांत कांय दिसांनी रोरो सेवेत आशिल्ल्या टॉयलेटीत बुरशेपणां केल्ल्याचो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. मात रोरो फेरेची इमेज पिड्ड्यार करपाक लागून ही असली बुरशेपणां मुद्दाम करतात अशें मंत्री सुभाष फळदेसायचें म्हणणें. रोरो सेवे विशीं जर खोशी नात जाल्यार थळाव्या चोडण पंचायतीच्या सदस्यांनी आपल्याक लेखी निवेदन दिवचें. आदल्यो फेरी बऱ्यो आसल्यो जाल्यार रोरो फेरी सेवा बंद करून आमी परत त्यो फेरी सुरू करपाक तयार आसात अशें मंत्री सुभाषाचें म्हणणें. रोरो फेरीचेर ही एक नवी टेक्नॉलॉजी आसा आनी हाचे खातीर म्हाका दिसता की रोरो फेरी फास्ट क्लियर जाता. तुमी गेले जर जाय जाल्यार आय वूड एडवायज एंड आय वील रिक्वेस्ट यू टू गो एंड फायंड आउट दी पीक आवर्स वेन रोरो फेरीज इज अरायविंग. एका बरोबर ते क्लियर जाता. बट बिकॉज ऑफ दॅट आयज टुरिस्ट आनी बाकीचे लोक कुतूहल म्हणून थंय वतात की आपल्याक एक्सपिरियन्स कसो येता. सो 30% ताजो फ्लो आसा तो इन्क्रीज जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर जे स्कुटरवाले आसात ते रॅम्पाचेर पयलींच येवन रावतात आनी ते वतात. आतां रोरो फेरी एखादे वेळ तुमी टॉयलेट म्हणटा, पयलीं फेरीज आसा ताका टॉयलेट नाशिल्ले. तुमी पळयतात तो जो व्हिडिओ कोणी टॉयलेटांत घाल्लो आसा तो टॉयलेटां भितर वता, 2 मिनटां रावता, ती घाण करता आनी ताजोच व्हिडिओ काडटा. तो 2 मिनटां त्या टॉयलेटां भितर बसलो कसो? CCTV आमी पळयला आनी तातूंत भितर स्वताक घाण करून ते जर व्हिडिओ घालपाक लागले. आतां लोक मिनिस्टराक थंय जेन्ना पळय ते ट्रोल करतात की आय एम सपोज टू गो एंड क्लीन टॉयलेट आफ्टर एवरी पर्सन एंटरींग इन टू इट. म्हाका कळना की 5 मिनटां भितर कितले जाण ते टॉयलेटां भितर वतात आनी इतली कशें इमर्जन्सी आसता. दीस सर्वीस इज फॉर इमर्जन्सी. तुम्ही जो सीट सारकी ना म्हणून पळय दाखयता तो सीट कितले हालोवन पळयता. सो दिस इज ओनली द मलायनिंग. My request to all the representatives of this panchayat, Chodan panchayat, if panchayat member or the elected representative does not like the service and they prefer to go on the old services, we can do that. आम्ही पयली जो conventional ferries आसा पळय न्ही त्योच सर्विसीस बरे जाता जर जायत, they should simply give me a representation saying that these RoRo ferries cannot take a load and these are not better than the earlier services. So we can remove that because we have not brought this service. म्हणजे आम्ही रोरो फेरीज पळय आहा न्ही त्यो आमच्या पयशांनी बांदला आमी बंद करतात. जर पयलींचेच कन्विनियंट जाता जर जाय जाल्यार लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह पंचायत सरपंच एंड MLA should give us in writing saying that stop all these services, we will discontinue the services. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर. धर्मांतर रॅकेटात अटक केल्ली आयशा उर्फ SB कृष्णा ही बायल फंड मॅनेजर आशिल्ल्याची गजाल उक्ताडार आयल्या. उत्तर प्रदेश पुलिशेन तिचे सयत तिच्या फॅमिलीचोय तपास करपाक सुरवात केल्या. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार लष्कर-ए-तोयबा, PFI, SDPI या कट्टरपंथीय संघटना कडेन ह्या रॅकेटाचो संबंध आशिल्ल्याचें मुळाव्या तपासांतल्यान उक्ताडार आयलां. धर्मांतरण रॅकेटात अटक केल्ली आयशा उर्फ SB कृष्णा ही बायल फंड मॅनेजर आशिल्ल्याची गजाल उक्ताडार आयल्या. मेळिल्ले म्हायते प्रमाण आयशा सांत आंद्रे वाठारांत भाड्याचे कुडीक रावताली खंय. तिका अटक जाल्या उपरांत तिच्या फॅमिलीची चवकशी सुरू आसा. हे विशीं गोंय पुलिशेक विचारल्यार तांणी ही गजाल खरी आशिल्ल्याचें स्पश्ट केलां. पूण ही बाब संवेदनशील आशिल्ल्यान अदीक म्हायती दिवपाक पुलिशेन न्हयकार दिलो. ह्या रॅकेटाचें काम ISIS प्रमाण चलतालें. ल्हान पिरायेच्या चलयांचो ब्रेन वॉश करून तांचेर धर्मांतरणा खातीर दबाव हाडटाले. आयशा मूळची ओडिशाची पूण ती गोंयांत एका भाड्याचे कुडीक रावताली. ह्या रॅकेटा खातीर विदेशांतल्यान येवपी पयशांचें ती वेवस्थापन करताली. कॅनडांतल्यान सय्यद दाऊद अहमदा कडल्यान गोंयांत आयशाच्या बँक खात्यांत पयशे येताले. ह्या पयशांचो वापर धर्मांतरण आनी ब्रेन वॉश करपा खातीर जातालो. आयशाचे आनीक कोणा कडेन संबंध आशिल्ले काय, अर्थीक वेव्हार तशेंच सोशल मिडियाचो वापर हाचेरूय पुलीस बारीक लक्ष दवरून आसात. हातूंत गोंयच्या आनीक कोणाचो आस्पाव आसा काय कितें हाचोय पुलीस सोद घेतात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. मिराबाग वाठारांत येवपी बंधाऱ्याक धडे सावड्डेकारांचो विरोध कायम आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून वाठारांतल्या घरां, शाळा, चर्च, जिम आनी शेतांक धोको निर्माण जातलो असो भंय थळाव्यांक सतायता. तशेंच पावसाच्या दिसांनी हुंवाराची स्थिती निर्माण जाता. देखून सरकारान ह्या बंधाऱ्या विशीं पुराय म्हायती दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.
मिरामार हांगा जो मतदार जाता तेजे विशयी हांगा आमी डिस्कशन केलें आनी अशें निर्णय जालो की आमच्या गांवांत जे खुबशे अशे डावट आसात की आमची शाळा आसात आमचो क्लबाचो जीम आसात तसोच आमचो जो आमच्या देवस्थानाचो जागो आसा तशीच खुबशीं हांगा घरां आसात तांकां इफेक्ट जावपाचो हो आमच्या ग्रामस्थां मदीं एक भंय निर्माण जाला आनी आमच्या ह्या मिटिंगेक डिसिजन जाला की सरकारान खंय तरी ह्या जे प्रोजेक्ट आसा हेजी जी म्हायती आसा ती सगळ्या ग्रामस्थांक आनी हे बाकीचे सरावंडींग जे लोक आसा हांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आनी हेजी जी सगळी सविस्तर म्हायती ह्या लोकांक दिवची आनी नंतरूच हो प्रोजेक्ट खंय तरी मुखार व्हरता कारण हो जो लोकांच्या मनान जो भंय आसा हो खंय तरी सरकारान काडपाक जाय आनी लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाय जेणे करून लोकांकूय क्लियर जातलें की हेजो बंधाऱ्याचो खरोच ह्या गांवांत इफेक्ट जाता की ना जाता. बंधारा घालतात तो आजवर आमकां प्रेजेंटेशन आमच्या गांवांत कितें इफेक्ट जाता म्हणजे आमी लोकांक मागीर साहित्य म्हायती तांकां गव्हर्मेंटान आमकां दिवची आनी म्हणटे आमगे शाळेक आमच्या देवस्थाना जाग्यार 4-5 घरां आसा आमगे अशी लो लेवलार की तांकां इफेक्ट जाता ना तें आमी गव्हर्मेंटान आमकां म्हायती दिवपाची. हेजेर आमगेले मिटिंगेक जाणां कितें डिस्कशन सद्या तर आमगेलो ऑब्जेक्शन आसा ऑब्जेक्शन बंदराचेर आमगे ऑब्जेक्शन जो बरें आमकां म्हायती क्लियर करना म्हायती दिवपाची बंदराचेर आमच्या गांवांत कितें इफेक्ट जातलो जो बरें म्हायती दिना तो बरें सद्या आमगे गांवचो आमी हें आमगे ऑब्जेक्शन अशें आसा म्हणून आमगे थारावन जाला घरा ऑब्जेक्शन कशें उदक व्हरपाक आमकां ती पायप घालून उदक व्हरपाक आमकां जाता ऑब्जेक्शन ना उदकावडेच्यान काडटा फक्त आमगे तें उदक बंदार कसो जाता हाडयतलो काय दुसरे भशेन कितें तेंगे तेंच्यांनी आमकां हें दिवपाचें कितें प्रेजेंटेशन करपाचें आमगे गांवांत आमकां सांगपाचें. आयतारा तुये हॉस्पिटल कृती समितीच्या वतीन जाहीर सभा जाली. हे सभेत तुये हॉस्पिटल जीएमसीक लिंक करचें तशेंच हॉस्पिटला वरवीं तयार जावपी रोजगारांक पेडणेकारांकूच प्राधान्य दिवचें अशी मागणी तुये हॉस्पिटल कृती समितीन केल्या. जीएमसी वांगडा तुये हॉस्पिटल लिंक करूंक ना जाल्यार आक्रमक निर्णय घेतले म्हणून तुये कृती समितीन शिटकावणी दिल्या. तुये हॉस्पिटल कृती समितीन आयतारा जाहीर सभा घेतली. हे सभेक पेडणेचे शेकड्यांनी लोक हाजीर आशिल्ले. तुये हॉस्पिटल जीएमसीक लिंक करचे तशेंच हॉस्पिटला वरवीं तयार जावपी रोजगारांक पेडणेकाराकूच प्राधान्य दिवचे अशी मागणी तुये हॉस्पिटल कृती समितीन केल्या. जीएमसी वांगडा तुये हॉस्पिटल लिंक करूंक ना जाल्यार आक्रमक निर्णय घेतले म्हूण तुये कृती समितीन शिटकावणी दिल्या. विश्वास राणेच्या टेबलार बसून तू गोंय असेंब्लीच्या फ्लोराचेर ह्या आमदारान 2 डिमांड दवरपाक जाय. एक म्हणजे जी रिक्रुटमेंट हांगासर जातली ती 500 जावं 1000 जावं त्या रिक्रुटमेंटा खातीर मानवे मतदारसंघाच्या जनतेक किंवा पेडणे तालुक्याच्या जनतेक मिनिमम म्हणतात तशे 40% रिझर्वेशन तेणे आमकां दिवपाक जाय. जर 10 नोकरे भरले जाल्यार 4 आमचे आसपाक जाय. 80% we want 80% reservation. 80% त्याच्या पलीकडे दुसरे म्हणतात ते. सेकंड विषय तेका हांव सांगता फाल्यां तूं हो प्रश्न तेका थंयसर घालपाक जाय. तुका खरेंच कळना आसा जाल्यार की ते पोस्ट फॅक्टो अप्रुव्हलाचेर तुझे सरकार चलता. टेंडराचेर वाचनाका टेंडरा काढून तुम्ही आणि 5 वर्सां कंप्लीट करचे ना. हे आरोग्याच्या दृष्टीन हो प्रकल्प आसा. हो प्रकल्प इमिजिएट कमिशन जावप ही काळाची गरज आसा आणि हेल्थ मिनिस्टराक हेचे उलोवपाचो हेचो नैतीक अधिकारच ना कित्याक ही बिल्डिंग अजून प्रमोद सावंतान हेल्थ मिनिस्टराकडे दिल्लीच ना. सो तेका लागून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय. गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय 8 आनी 9 म्हयने न्हू 26 जानेवारी 2026 या दिसा हे हॉस्पिटल जीएमसीची संलग्न फुल्ली कमिशन्ड हॉस्पिटल आमकां जावपाक जाय. हेच्या खातीर जर ह्या मुख्यमंत्र्यान फाल्यां जर असेंब्ली फ्लोर ऑफ द हाऊस जर आमकां जर आश्वस्त करूंक ना पेडणेकारां आनी तमाम गोंयच्या जनतेक जाल्यार पेडणे तालुक्यातल्या तमाम जनतेन एक तयारी दवरपाक जाय की पणजे वचून आमकां मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर वचून आंदोलन करचें पडटलें. फक्त आमच्या जिवाचेर हे खेळटात. तांकां निवडून हाडलेले आमी आसात. जेन्ना एअरपोर्ट जेन्ना आयुष्य हॉस्पिटल ह्या टायमाचेर आमी ह्या कोलवाळे पुलाचेर बसून धरणां धरलेली आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक सर्विशे मेळपाक जाय म्हणून. आयज हेंच्यांनी सगळे जमनी आमचे हडप केले. हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदतां येता त्या 15 ऑगस्टाक की सगळ्यांनी हांगा धारगळी येवन
काळो बावटो दाखोवन एक वराची हिंसर ह्या दाखोवपाची तर आमकां हांगा न्याय मेळटलो, नाल्यार आमकां न्याय मेळपाचो पेडणेकारांक ना. आमी मागासवर्गीय म्हणटात, आमकां मागासवर्गीयाचे कितें मेळटा? कितें सर्विशे मेळटा? आयज आमचे भुरगे शिकलेले ना, कितें ना, जाल्यार हांव सगळ्यांक हात जोडून मागता परत एकदा की आमी 15 ऑगस्टाक काळो बावटो धरून नंतर आमी धरणां धरया. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाली. म्हापशेच्या सेंट ब्रिटो हायस्कुलाच्या मैदानाची राखणे वण्टीचो भाग कोसळ्ळो. घरा सयत 3 दुचाकींचें लुकसाण जालें. जाल्यार मडगांव कदंबा बस स्टँडार आशिल्लें व्हडलें झाड उमटून 2 स्क्रॅप बशींचेर पडलें. सुदैवान जिवीत आनी टळी. पळयात पुराय बातमी. आदी बसून सारकें येत ना. आदी बसून ताका कितले आमी वचून सांगले ते काय फादर कोण येयना पळोवपाक. फाटल्या फावट पडलेले पळय तेन्ना हांव कितलेशेच फावट गेलो सांगूंक तांकां, तेन्ना तेंच्यांनी कांयच एक्शन घेवंक ना. अशेंच लोकांक त्रास जालो, आमकां हांगा घरांनी त्रास जाता हांगा, तरी फादर बी एक्शन घेत ना तेंचेर काय. ते गव्हर्मेंटाक सुद्दां मुन्सिपाल्टीन सांगले वचून आमी मुन्सिपल प्रिया मिशा सुद्दां येवन पळोवन गेली वयल्यान तांकां सुद्दां वचून सांगले बाबा तेजेर कितें तरी करपाचें म्हणून. आजून तेंचेर कांयच करिनात ते. हेच्या फुडें अशेंच पडटले हेजेर आनी कांय उपाय ना हांकां. कितले सांगले न्हय ते कशेंच आयकनात. सारकें फूल कंपाऊंडूच गेला, ताका पोनाक सपोर्टूच ना. हेजे फुडें हे पडटले आनी पडत रावतले हेच्या फुडें सुद्दां. हे फुडें सगळं लोकांक कितल्यांक त्रास. हांगासून इतली इस्कॉलाची भुरगीं वयता, तांकां फाल्यां सकाळीं लोकांच्या भुरग्यांचेर पडले. हेका जबाबदार कोण? कोण जबाबदार हेका? गव्हर्मेंट जबाबदार काय स्कूल जबाबदार हेका? तो 3rd टायम हो तो वॉल कोलॅप्स जाल्लो आसा आनी 2 टायम कोलॅप्स जाल्लो तो ऑलरेडी आमदारान MLA लेडांसून तांकां बांदून दिल्लो आसा आनी आतां हो 3rd टायम आनी इल्लो हो पोर्शन पडलेलो आसा आनी त्या पोर्शनान 2 टू व्हिलरी आसा ह्यो मातश्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा आनी चड कांय जावंक ना पूण मातश्यो डॅमेजीस आसा आनी सगळे जे स्कुलाची भुरगीं आसा ते ह्या रोडांसून डायरेक्टली वन वे कसो वयता सगळे म्हणजे ते सायडीसून येता आनी डायरेक्टली हांगाच्यान भायर सरता पूण आयज भुरग्यांक खूब त्रास जाल्लो आसा त्या खातीर म्हाका दिसता आमच्या म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाक कॉन्फिडन्सान घेवन सगळें क्लियर करपाची गरज आसा. कालच्यान पडपी कंटिन्युअस पावसाक लागून उदक फुगून KTCच्या मडगांव KTC डेपो आसा ताच्या कंपाऊंडाचेर एक झाड आशिल्लें शंकराचें तें काल रातीक पडलें, उमटून पडलें आनी मुळा सकट उमटून पडलें. थंय 2 स्क्रॅप बसी आशिल्ल्यो, त्यो दोनूय स्क्रॅप बसी ह्या झाड पडलेल्यान डॅमेज जाल्यो. त्याच बरोबर एक बरी बस आशिल्ली ताज्या हाडश्यार पडून तो हाडसो कंप्लीट तुटला आनी जवळ जवळ 17 ते 18 हजाराचो तांकां लॉस जाल्लो आसा. त्याच बरोबर 2 स्क्रॅप बसी आसा त्यो डॅमेज जाल्ले आसा. हें झाड आतां क्लियर करपाचें तांचें काम चालू आसा. हांगा KTCच्या कंपाऊंडाच्या बरोबर हे कंपाऊंडाक एक मार बशिल्लो आसा आनी हो कंपाऊंडूय डॅमेज जाल्लो आसा. सुदैवान कोणूच थंय नाशिल्लो कारण हें काल रातचें लेट रातचें पडलें आनी कोणाक कांयच जालें ना. म्हणटकच ते खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव मार्केट. शापोरा किल्ल्याच्या रिस्टोरेशनाचे काम 15 दिसात सुरू करतले. या किल्ल्याचेर सुरू आशिल्ले बेकायदेशीर वेवसाय बंद करून पर्यटकां खातीर तिकेटीची वेवस्था सुरू करपा विशीं मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंता कडेन उलयतलो अशें पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान आमदार डिलायला लोबोच्या प्रस्नाक जाप दिली. शापोरा किल्ल्याचे रिस्टोरेशन आनी सोबितीकरणा खातीर कितें उपाय काडल्यात, काम केन्ना पुराय जातलें, किल्ल्याच्या देखरेखी खातीर संस्था स्थापन केल्या काय असो प्रस्न आमदार डिलायला लोबोन विचारिल्लो. 26 March 25 तोच आन्सर बिफोर फायनान्स डिपार्टमेंट फॉर एक्सपेंडिचर सँक्शन आनी आत्तां परतो तोच आन्सर
the file is before Finance Department for expenditure section. म्हणल्यार from 2022 till date the answer is same. Excess आमचो केला तुवें तुका देव बरें करूं म्हणटा. The thing is ते हजारांनी लोक थंयसर येता. You know the numbers. आणि वरांचे वरां थंय त्या फातराचेर बसून आसतात ऑन द फोट आणि ते फातर हालपाक लागल्यात. दे आर रियली शेकिंग. In case it falls, one of the tourist falls, it will bring bad name for our tourism. So I request करता तुका बेग्याच्या बेग्यान कर आणि म्हाका तू वर्क ऑर्डर म्हाका फायनान्स डिपार्टमेंटाचे ते एक्सपेंडिचर सँक्शन म्हाका तू वर्क ऑर्डर केन्ना दितलो ते सांग. Now the proposal is submitted to Finance Department for expenditure sanction. आणि हातून भितर इन्क्लुडिंग ऑल GST जावं बाकीचे सगळे कितें करून इट विल वर्क आउट टू 4.18 crores. आता हे सांगपाचो फाटलो उद्देश कितेंच की आमी 2-3 फावटी तुमचे बरोबरी त्या किल्ल्याची पाहणी केल्ली आसा. अँड आय डू एग्री दॅट ते सायड हॉल्स आसात त्यो सायड हॉल्स आसात त्यो मातश्यो कमकुवत जाल्ले आसात ती स्ट्रेंथ गेल्ली आसा अँड वी हॅव टू रिस्टोर इट एज सून एज पॉसिबल बिफोर कसली कॅज्युलिटी जावचे पयलीं. आणि बाकीचे जो टॉयलेट फॅसिलिटी आसतल्यो बाकीचे सगळे विविंग गॅलरी आसतल्यो ह्यो सगळ्यो ह्या टेंडरान भितर आयिल्ले आसा. अँड आय एम एक्सपेक्टिंग दॅट 1-2 महिन्या भितर हे काम सुरू जावपाक जाय आणि विदिन गिवन अ स्टिप्युलेटेड टाइम द वर्क विल बी डन. आणि परत एक फावटी आमकां एक इमिडिएटली आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल MLA एट द सेम टाइम चीफ मिनिस्टर ह्या किल्ल्याचेर आमकां परत एक फावटी मॉनिटायझेशन आनी रेव्हेन्यू कलेक्ट करपा खातीर जे शॉप्स आमकां इल्लिगली थंय आसात ते काडपा खातीरय आमकां परवानगी दिवची आणि परत एक फावटी ताजेर आमकां ते टिकेटींग करून सरकाराक रेव्हेन्यू येवपाचे एक प्रोविजन करपाक जाय. फायनान्स हाजे अप्रुवल मेळटकच इमिडिएटली विदीन 15 days वी विल इश्यू अ वर्क ऑर्डर अँड आय एम एक्सपेक्टिंग इट विदीन 1 month's time you will get the contractor will be given a work order and we will start the work of restoration. Yes. Sir, toilet. With the toilet is included in that. आयच्यान विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाक सुरुवात जाता. गोंय विद्यापीठ पेपर फुटीचे प्रकरण, कोमनीदाद जाग्यावेली घरां कायदेशीर करपाचो प्रकार, तशेंच सभापतीन NDAचे बसकेक लायिल्ली हजेरी, तशेंच कायदो आनी वेवस्था, सोरो घोटाळो हे विशय अधिवेशनात गाजतले. सोमारच्यान सुरू जावपी पावसाळी अधिवेशनात 4119 प्रस्नांचेर चर्चा जातली. 789 तारांकीत जाल्यार 3330 अतारांकीत प्रस्नांचो आस्पाव आसा. ते भायर 16 सरकारी आनी 15 खाजगी विधेयकां चर्चेक येतलीं. गोंय विद्यापीठ पेपर फुटीचे प्रकरण, कोमनीदाद जाग्यावेली घरां कायदेशीर करपाचो प्रकार, तशेंच सभापतीन NDAच्या बसकेक लायिल्ली हजेरी ह्या विशयां वयल्यान ही विधानसभा गाजतली इतलें मात खरें. सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर स्वतंत्र विधेयक आसतलें. ते भायर खाजगी जमनीवेली घरां आनी कोमनीदाद जमनीवेल्या घरां खातीरूय वेगळें विधेयक आसतलें. ते भायर गुन्यांवकारी घडणुको वाडिल्ल्यान कायदो आनी वेवस्थेचो प्रस्न तशेंच सोरो घोटाळ्याच्या मुद्द्या वयल्यान विरोधक सरकाराचेर तुटून पडटले. फाल्यांच्यान विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन जे आसा तेजी सुरवात जावपाची आसा आनी हे जे अधिवेशन आसा हे अधिवेशनाचेर खुबशे तरेन लोकांचे लक्ष आसतलें कित्याक ह्या अधिवेशनान विविधशे मुद्दे ह्या अधिवेशनान येवपाचे आसात आनी तेजेर लोकांचें लक्ष आसा. एक गोंयान लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी कमी पडटा. खुबशे क्रायम्स आमी ह्या दिसांनी गोंयान पळोवंक शकतात आनी तेजेर ओपोजिशन सरकाराक धारेर दवरूंक शकता. तशेंच कोमुनदाद लँड इशू जी कोर्टान जी ऑर्डर काडलेली आसा, कोमुनदाद लँड सगळी जी घरां आसात ती डेमोलिशनाक येयल्ली आसात. तशेंच कोमुनदाद लँड आनीक तशेंच मेन म्हटल्यार प्रायवेट लँड जी आसा तशीच मागीर गव्हर्मेंट लँड हे सगळ्यांचेर खंय तरी एक ह्या विधानसभेच्या अधिवेशनान खंय तरी एक बील येवपाची शक्यता आसा आनीक ह्या बिलाचेर खूब अशी डिस्कशन जावपाची शक्यता आसा. सो हे महत्वाचे इशू आनीकूय आसात. युनिव्हर्सिटीन तुमी पळयलें आसतलें पेपर लीक प्रकरण, तितून खुबशे अशे भानगडी घडलेले आसा. तशेंच लँड ग्रॅबिंग अशें पळयलें जाल्यार मेन म्हटल्यार लिकर स्कॅम जो आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो वाडत आसा आनीक आम आदमी पार्टी म्हण, गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हण ह्या इशूचेर खुबसो असो आपलो आवाज प्रेस कॉन्फरन्सांच्यान काडीत आसात. सो हे सगळे जे इशूज आसात ते इशू खंय तरी एसेंब्लीन कशें कितें येतले आनी कशें कितें ओपोजिशन रुलिंगाक धारेर धरपा सारकें अशें धारेर धरतले, कशें मंत्र्यांक प्रश्न विचारतले हेचेर आख्खे गोंयकारांचें लक्ष आसा. आतां हितून भितर पळय सारकें अशें
कशें आसतलें जशें हांवें तुमकां सांगलें तशें 22 आमदार जे आसात ते रुलिंगाचे आसात आनी ते रुलिंगाचे आमदार ओपोजिशनाक खंय तरी फाटी दवरून म्हणजे 7 आमदार जे ओपोजिशनाचे आसा तांकां खंय तरी फाटी दवरून आपले प्रश्न मुखार मांडपाचो प्रयत्न करतले. ही सुद्दां सत्ताधारी पक्षाची जे सत्ताधारी जो अलायन्स आसा तेंची ट्रीक आसूं शकता जेणे करून ओपोजिशन सुद्दां आसात ते खंय तरी फाटी पडोंक शकतात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मुक्तीच्या 63 वर्सां उपरांत गोंय उदरगतीच्या मळार नेटान पावलां मारीत आसा. गांवांगांवांनी रस्ते, लायट, उदक आनी हेर गरजेच्यो सुविधा पावल्यो. पूण सांग्यावयलो बंकळ गांव अजूनय उदरगतीची सपनां पळयता. गांवांत वतलो जाल्यार धड रस्तो ना, नळाचें उदकूय ना. गांवांतल्यान मुख्य रस्त्यार येतलो जाल्यार 6 किलोमीटर चलत वचचें पडटा. पावसाळ्यांत कुशावती न्हंयचें उदक वाडटा. ताका लागून पलतडी वतलो जाल्यार साकव बांदल्या शिवाय पर्याय ना. सांग्यावयल्या बंकळ गांवची अवस्था पळयली जाल्यार मुक्तीच्या 63 वर्सां उपरांतूय गोंय खऱ्यांनीच विकसीत जाला काय कितें असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विकसीत गोंय 2037ची मोख दवरल्या खरी. मुख्यमंत्र्याचें हें सपन पुराय जावपाक अजून 12 वर्सां आसात. पूण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी वचून पळयत जाल्यार 2037 उपरांतूय गोंय विकसीत जातलें हाची कितें गॅरंटी. सांगे तालुक्यांतल्या बंकळ गांवांत वतलो जाल्यार पक्को रस्तो ना. पिवपा खातीर नळाचें उदक ना. उदका खातीर लोक बांयचेर निंबून आसात. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार पावसाळ्यांत कुशावती न्हंयचें उदक वाडलें जाल्यार यो वच करपाची वाटूय बंद जाता. पलतडी वतलो जाल्यार स्वताच्या बोल्सांतले पयशे म्हणून साकव बांदपाक जाय. नापरा पुलावल्यान एक मरे ते पूल आमकां कोणूच एक आमदार आमकां पळयना मरे. तो प्रसादान म्हणा आपण आनी कांय ना म्हणा. 10 फावट मारचें हो तर आमकां कांय सांगना. मत घालतना आमगे घरांचे विशय मत घालता ताका ह्या हेका सुभाष पवार. आमकां तो उत्तम पळयना तो, गरिबां पळयना तो, मत भाटकारांक पळयता. आतां तुमी बरें बी ना जाल्यार कितें करतात? बरें ना जाल्यार कितें करून व्हरता मरे एकामेकाक फाटी मारून. कालचो आतां तेगुजा सोडून आहा ताका काल 3 फावटी वयलो. तूं सोमारा वयलो मरे, मंगळार वयलो, बुधवार वयलो. विकती घेवन घातले. फॉरेस्ट मारून दिना न्हू ते बांदले. आतां हें कितें आतां अन्न एकल्यान आतां घर बांदपाक मुगार बी केला. म्हणजे तशें पयलीं आहलें 7 घर मरे, तशीं घरां वाडटालीं ती. म्हळ्यार एकूच भुरग्यांक शिकोवपाक त्रास जाता मरे. पावसाळ्यांत बंकळ गांवच्या लोकांचे सामकेच हाल जातात. पलतडी वतलो जाल्यार साकव बांदचे परस पर्याय ना. लाकडाचो साकव बांदपा खातीर स्वताच्याच बोल्सांतले पयशे मोडचे पडटात. रानांतली लाकडां हाडलीं जाल्यार रान खात्याचे त्रास ते वेगळे. विद्यार्थ्यांकूय शाळेत वचपा खातीर ह्या साकवाचोच आदार आसा. कोण सीक पडलो जाल्यार खांद्यार मारून व्हरचें पडटा. एकूणच बंकळ गांवांतल्या लोकांची सामकीच गैरसोय जावन रावल्या. न्हंयेर पूल बांदलो जाल्यार तितलोच आदार जातलो म्हणून लोक सांगतात. आयकात बंकळ गांवच्या लोकांची व्यथा. आमी आतां 15-20 वर्सां जालीं ह्या लाकडाचो पूल घालता. आमकां भरपूर त्रास जाता. कित्याक पळय कितें तांदूळ जावं कितें सामान व्हरपाक कितें आमकां घरा कितें जें सामान पळय जाय पळय न्हू तें पुला वयल्यान व्हरचें त्रास खूब पडटा. आनी कोण बरो जाणटेलो जावं जाणटे बारके भुरगीं जावं कोण बरें ना जाल्यार बी आमकां ते घरार मारून हाडून 108 घालचें पडटा रस्त्यार मेन हायवे. आमी आमदाराक सांगलेलें म्हण आमदार ते कानामुखार घेतना. आतां आमदार म्हणटा कितें इतले फोंड येयला तितले फोंड येयला म्हणटा. खंय आमकां गरिबां करता पळयना ते. बरें ना जाल्यार घड्या बांदून थंय इतले पळय आतां कमीत कमी 2-3 किलोमिटर सकून आमी हाडटा ताका. आनी येवच्या पुला वयल्या ह्या लाकडा पुला वयल्यान ताका आमी हॉस्पिटलांत व्हरता. 108 मारून रस्त्यार हाडून येवचें पडटा आमकां हायवे. आमकां साकव घालपाक एक 7-8 दीस तरी जाय आमकां. आनी मान्या सोदची पडटा. लाकूड मेळना तर रानांत फॉरेस्ट त्रास करता आमकां. कितें मोठे कितें मारून हाडून घातले जाल्यार तेय त्रास करता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.